बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 पयली वळ Psalm 144 verse 1. सदैव जावं सर्वेस्पोर मुजें खडाप, तो मुजे हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लढायेक आयतीं करता. वैमगचनो परत एक पौडी आमी सांगाता मेळ्ळ्या ह्या सुनवराच्या दिसा. सर्वेस्पोर खरेंच आमचें खडाप, आमकां जायशी कृपा जायशें बोळ तो दिता. ताचे समोर आमी आयल्या दिमी गेल्या, तो आमकां मेळोवंक आयला बो पवित्र सक्रामेंतान. ताका आराधन करया, मान करया. गवया आमी गीत A16 page 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो देव. सगळ्या जिवितान तुझे रूपोणीव सोता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा वासा इसम्याक आमी सांगया सगळ्या काळजां, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुझे रूपोणीव सोता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा वासा, हांगा वासा सुम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा. सुम्याक आमी मेळोवंक आयल्या आमी सकाळींच्या वखदां तोच आमकां मेळोवंक आयला बो पवित्र सक्रामेंतान. आमचें खडाप, आमचें खोटें, आमचो इश्ट, आमचो सुमी आनी आमचें सर्वस्व जावन आमचे सवेन तो आसो. ताका आराधन कर, ताका मान कर, ताका महिमा दिवन आसाची कृपा आमी जोडया, आसाची बेसांवां आमी जोडया. आजचें कितें तो आमचें थंय करता, करूंक आशेता तें सगळें तो करूंक. ताका नामान, ताका महिमा, ताका आराधन जावं. You are my Savior, you are my healer, you are my strength in need, you are my Lord, you're my Savior, you are my Savior, my healer, you are my healer, strength in need, you are my strength in need, you're my Lord, you are my Lord. And I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. I will worship you. And I will worship you with all of my heart. I will seek your face
all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, Lord. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Hangahawasa sumya. Angahawasa Somya. Angahawasa Somya. Angahawasa Somya. Angahawasa. Aradan tuka sumya. Aradan tuka Somya. Aradan tuka Somya. Aradan tuka Somya. Aradan tuka. Mahima tuka sumya. Mahima tuka Somya. Mahima tuka Somya. Mahima tuka Somya. Mahima tuka. Aradan tuka. Aradan tuka. Mahima tuka. Mahima tuka. Hangahawasa. Angahawasa. Here I am. Here I am. Wai sumyaच्या हजरपणाला मी आसा. सुम्यान आमकां संगता हाडल्यान. तोच सुमी ह्या पवित्र सक्रामेंतान उड्या रुपाक आमकां मेळोंक आयला. तो आमकां म्हणटा, हांव देव अब्रामाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो. हांव देव जिव्यांचो, मेल्ल्यांचो न्हय. हांव देव जिवो देव. हांव आरंभ आनी अंत. हांव सगळें करूंक शकता. हांव विश्वासी. असं जे समोर आयिल्ले आमकां ताच्या हजरपणांत आसचे आमकां, आसाचे आराधन ताची स्तुती करचे आमकां, आज ताका लागीं सरचे आमकां. तो आमकां कृपेन भरता. तो आमकां देण्यानी भरता. तो आमचेर ताची कृपा, ताची आशिर्वादां बेसावा वता. त्या देवाक आमी अर्घां दिवया. ताच्या हजरपणांत आमी रावया. ताची स्तुती करया. कवया आमी गीत B22 पेज 46. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, तो देव म्हजो आनी तुजो. हे सत आमी परगडया. Let's declare this truth. तो देव आमचो म्हणून, आमचे सुवे आसा म्हणून सक्कळ करूंक शकता. तो आमचें कोटें, आमचें खडाप, आमचें सर्वस्व. कीर्तन 140 दुसरी ओळ म्हणटा, तो म्हजो मोग, म्हजें कोटें, म्हजो बुरूस, म्हजो तारोक, म्हजी डाल. ताका हांव शरणा येता. राष्ट्रांक तो म्हजे अधीन करता. कितलो बरो देव आमचे सवय आसा. केदें व्हरतें सत हें सत परगडया. तो आमचे सवय आसा म्हणून वय जिवो, खरोच जिवो आसा. जिवंत देव आमकां सक्कळ तो दिता. ताका स्तुती करतले आमकां कितें सुने करिना. ताका निरंतरी तळयो पिटून देव अब्रामाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो आमचो देव म्हणून आमी परगडया, स्तुती करया. B22 पेज 46 तळयो पिटून आमी गावया. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो
आणि तुझो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो ओ देव म्हजो आणि तुझो तो देव म्हजो आणि तुझो वयतो देव जिवो देव जिवंत देव इस्रायल परचेक सोडयलेलो देव आज तुका म्हाकाय सोडयलेलो देव तो आमचे सुवें सदांच आसा निरंतर आमचे दय काम करता वावरता आमकां सोडून सोडका आनी कितें गरजेचें आसा दिसपड तें सगळें दिता तुजी स्तुती करया तुका नांव हाडया तुका देन वासया तो आमचो देव म्हणून आमी परगडया सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशान सोडवून दिल्ली इस्रायेलाक आमकां दिता पातकी मनशान स्तुती करया सर्वेस्परान वखणुया धन्यान देवा स्तुती करूया सर्वेस्परान वखणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो ओ देव म्हजो आणि तुझो देव म्हजो आणि तुझो निरंतरी स्तुती करया एका मनान आनी काळजान तो देव आमचो म्हणून सुमेस आसो आमकां रचलेलो आमकां पोसचो आमकां सांबाळचो आमकां कळीत नातले बरी ताच्या कृपेन ताच्या दयेन सदांच आमकां राखून चलोवन व्हरचो तो ताची स्तुती करया ताका नांव हाडया ताका दिनवास्यांचें कितें ताणें केलां आमचें तें आस पर्यंत न्यायाच्या दिसा आनी मुखार तो करता कित्याक हांव तो देव जो आसा तो हांव म्हणलो देव जिवे आसो देव मेल्ले आसो न्हय निरंतरी आमी आसा स्तुती कर ताका नांव हाडया ताका महिमा दिवया रचलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रचलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता स्तुती करया सर्वेस्परान वखणुया धन्यान देवा स्तुती करूया सर्वेस्परान वखणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो इसाकाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आणि तुझो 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 हालेलुया हालेलुया देवा निरंतरी स्तुती करया एक मोलान तो देव आमचो तुझो म्हजो सगळ्या संसाराचो वय तो देव अब्रामाचो इसाकाचो जाकोबाचो तांचे दय विश्वासितो जाल्लो आज आमचे दय तुजे दय म्हजे दय विश्वासितो देवा निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 तो जीवो देव जिवंत देव जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो न्हय म्हणटा आमचे सवय आसा पवित्र ग्रामीण रोज सदर आसा म्हणून आमचे दय वस्ती करता जी येता म्हणून
आताची स्तुती करूया. हालेलुया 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 लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या वंजलांत लुकास वंजला वस्वर 20 आनी 7 वळतावन 40 वळ. पूण आमी थोड्यो वळी आमी काडया. लुकास वंजला वस्वर 20 आमी काडया. Luke chapter 20 verses 34 to 38. वळी आमी काडया. 30 आनी 4 तावन 30 आनी 8 वळ. जेजू साधू सेवांनी जे पुनर्जीवनपणाचेर पातयेनी दवरिनातले. जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार पुनर्जीवनपणा विशयी जेजू तांकां स्पश्ट जाप दिता. कितें म्हणटा तो 30 आनी 4 वळी तावन 30 आनी 8 वळी पर्यंत आमी वाचसांव. लूक चॅप्टर 20 34 to 38. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनात वा दिनात. देवदूतां सारकीं तीं, कित्याक तीं मरनात. तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जीवनपणान वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जे पुनर्जीवनपण आसा म्हूण सर्वेस्पराक अब्राहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. मोइजे जळच्या बोल्या कडेन अशें म्हणटा. निर्गमन ग्रंथाक जेजू सुरवेकच येता. पोरण्या तेस्तामेंतान चड ना पुनर्जीवनपणा विशीं बरोवं ना जाल्यार तें उल्लेख आसा. देखून देव म्हणटा अब्राहमाचो देव, इसाकाचो, जाकोबाचो म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. ताका सगळी जिवंत आसात. कोण देवा थंय जियेतात, कोण देवाचेर विश्वास दवरतात. मगाळ भावा आनी भयणी, कोण देवाची भुरगीं आमी म्हूण वळखोन देवाच्या भुरग्यां बरी आमी जियेता, तर आमकां मरण ना. ससनाचें मरण देवान काडलां. जेजू थंय आमकां पुनर्जीवनपण दिलां. जेजू थंय आमकां सगळ आसा, जीव आसा, जिवनपण आसा. जेजू थंय सोडवण आसा, सुडका आसा. आज आमची परिस्थिती कितेंय आसूं, कित्याक आमी हें सत जेजू सत वाट जिवीत आमी जाणा आनी आमी हें सत मानून घेता. आतां देव अब्राहमाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो म्हळ्यार आनी एक अर्थ कितें? आनी एक अर्थ तो देव जाणें मोइजेक विंचलो ते जळच्या बोल्या कडेन, ते इस्रायल पुरचेक इजिप्तच्या गुलामपणांतल्यान सुटका दिवचे खातीर आनी ताका ताणेंच परगड केलें, उडापण केलें. तो कसलो देव गी म्हणून नंगी तो जो आसा तो हांव म्हळ्यार हांव आसलो, आसा आनी आसतलो. सो आय वॉज देर, आय एम देर, आय विल बी देर. हांव आरंभ आनी अंत, म्हाका कोणी रसूंक ना. I existed, I exist and I will exist. तसलो देव तो म्हणटा अब्राहमाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो म्हळ्यार ताचो आनी एक अर्थ तांचे थंय तो विश्वासी जाला. जांकां ताणें आपयल्यांत, विंचल्यांत, तांचे थंय तो विश्वासी. आज आमी तोच देव तुजो आनी म्हजो म्हणटना आज आमी हें सत परगडटा. जर तांचे थंय आमच्या पुर्वजां थंय आमचे आदीं कोण गेल्यान तांचे थंय देव विश्वासी जाला जाल्यार आज तूं आनी हांव सांगाता मेळोन ह्या देवाक आराधन स्तुती वा आमचें समर्पण करतना आमचे थंय तो विश्वासी जाता. तुजे थंय म्हजे थंय केदळा आमी पातयेता. देखून आमी आराधनाक आयल्यार पावना, हांगासर आमी बसोन वा आमी खाली आसल्यार पावना. हो विश्वास आमी उसारी जाय, परगडी जाय. हें सत आमी उसारी जाय. देव अब्राहमाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो तो जिव्यांचो, मेल्ल्यांचो न्हय, जिवो देव. ह्या पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच अजार आसा. कुडीन, रक्तान, आत्म्यान, देवपणान म्हणून वळखोन आनी जें कितें त्या देवान ह्या ताच्या पुता मकान जेजू मकान केलां तें आज म्हाका मेळटा म्हणून पातयेवन आमी भाग घेता, तर आमचें जाता. वय तो देव जेजू जिवीत
आनी कितें सक्कड तशें तें सक्कड आसा, जिवीत आसा, बोगसणें आसा, दया आसा, काकुळट आसा, वा आमी भलायकी आसा, कुडीची आसा, आत्म्याची आसा, मोतीची आसा, सक्कड म्हाका मेळटा. जीजस इज एवरीथींग. तो काल आज सदां काळ तोच, तशें तें बदलावना. तर एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमकां कितें गरज आसा, दोळे धांपून आमचें समर्पण आमी करया आनी ह्या देवा तें सक्कड आसा म्हणून आमी वळखुया आनी आमचो भावार्थ आमी उसारया, परगडया. लेट अस पार्टनर विथ गॉड. तो आमकां आज कितें दिवंक आशेता, आज आमकां कितें करूंक आशेता आमचें तें तो करूं म्हणून आमकां भेटोवन दिवन एकदार आमी गायता आसतना आमी ताची कृपा मागोवन घेवया. तुजें तें आसा सुमया सक्कड. E10 page 113. E10 page 113. तुझे तें आसा वळ जीसस सोम्या, तुझे तें आसा जिवीत, तुझे तें आसा दयामया सोम्या, तुझे तें आसा काकूळ. तुका वंदिता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. वय सुमयाचेर आमची दिश्ट घालया. ताचें तें सक्कड आसा, तो आमचें सर्वस्व जावन आसा. तोच आमकां सक्कड करूंक शकता. तसो बदय जिवे आसूं न्हय मेल्ले आसूं, आज आमकां कितें जाय आमी सगळें आमचें समर्पण करून ताचे कडेन मागतना आमची मागणी आयकूं सोदय. आमकां गरजेची देणी दिवं सोदय. आमकां जिवीत, आमकां शांती, समाधान सगळें ताणें जोड दिलां खुर्साका. ताच्या बलिदाना आमकां द्रास तेच करपा सोडवणेची आमचें तें वळोवन सोदो. भावार्थान सगळें भेटोवन आमी मागया. तो दिता तें सक्कड आमी घेवया, स्विकार करया. ताच्या कृपेन आमी बरीं जावया. सुमी आमकां नितळ करूं, बरीं करूं, सुटका दिवं. लेट्स प्रे. तुझे तें आसा सासनीक जिवीत सोम्या, तुझे तें आसा दैवीक जीव, तुझे तें आसा विशेष सोम्या, तुझे तें आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. वय सुमया तें आसा विशेष कृपा सुमी आमकां दिवंक आशिल्ला. ताचेर पातयेतेला विश्वास दवरतले हर एकला कोणाक सोडिनासतना ताच्या उदार मनान काकुळटीन तो सक्कड करता. आज आमची दीस ताचेर आमी घालया, दवरया. आमचो भावार्थ आमी उसारया, परगडया. वय जेसू सगळें तुका आमी दिता. आमच्या मोगाच्यान भुरग्यांक वचना, काजारी सोड्यांक जांचे खातीर आमी मागोवंक जाय आस संघा आमी मागता म्हूण बसयलां सगळ्यांक आमी दिल्या आनी मागया. तशी करपा सुमयीस सांगत आमचे खातीर मात न्ही, हेरां खातीर, ह्या सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया. ते सुकरपा ताणें जोड दिल्ले हर एकल्यांक लाभो म्हणून, ती सोडवणेची करपा वाळो म्हणून विविध राष्ट्र आनी आमच्या देशांत खंय झगडीं झुजां आसा ती पयस वचो म्हणून सुमी हर एकल्यांक उजवाड दिवं, शांती, समाधान दिवं, बगसून बरें करूं, बरें करीत गेल्लो सुमी आस. तशें बरेंपण सगळ्यांनी प्रसाद जावं म्हणून मागया.
तुझे तै आसा दैविक संतोष सोमिया, तुझे तै आसा उजवाड, तुझे तै आसा बोगसाने सोमिया, तुझे तै आसा दैविक मोग. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. वे आम्ही माग्यांची कितें आसमी करता आमचें तें त्या खातीर ताका अर्घां दिवन दिनवासोन तो आमकां बरें करीत आसा. आज आमकां भलायकी जाय, कुडीची मोतीची आत्म्याची. आमकां कितें आसा आज पिडाश्रा सक्कड दिव्या ताणें सक्कड केलां. पातकां पिडाश्रा काडलें, देवसराक दुस्मना पाडाव केला. ताणें जैत वेलां, तें जैत आमचें जावन आसा. बावडतान तें जैत आमचें जावन आमी मागो. तें जैत आमचें जातलें, आमची परिस्थिती बदलतली, आमचीं कुटुंबां बरीं जातलीं, आमचे कश्ट आमचे तत्वार तो हळू करतलो. आमच्या कश्टाक आमच्या हरियेकाची कितें परिस्थिती आसा, आज आमी कितेंय सोंसून आसा, ताचे खातीर ताच्या मोगा खातीर रासा खातीर तें सगळें तो बेसांवाचें जावन दवरतलो. सगळें ताका दिवया, सगळें भेटोवया, ताचेर संपूर्ण विश्वास दवरया. तो सतवाट जिवीत, तो सगळें करता. जिव्यांचो मेल्ल्यांचो न्हय, जिव्यांचो देव म्हणून आमी परगडया, उसारया आमचो भगवान. तुझे तै आसा दैवीक कृपा सोमिया, तुझे तै आसा संपूर्ण सत, तुझे तै आसा वाट जिवी सोमिया, तुझे तै आसा सोडवो. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग. आमचे दोन्ही हात बारया, तुका हात बान आसाची कृपा आमची, आमच्या देसांवांचेर आसूं, कुटुंबाचेर आमचे कितें आमी मेळयता सगळें आशिर्वादीत. तुका सगळें आशिर्वादीत कर. As we pray, सगळ्या बेसांवां देवा कृपा देव आमकां बरीं कर, नितळ कर, सुरका दी, शांती समाधान. सर आमची मागणी देसांवां सगळीं आशिर्वाद. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us, Lord. May there be mighty healing and deliverance in your name, Jesus. May your kingdom come. तुझे राष्ट्र खुशी योजना जारी से. We pray this prayer, Lord, in your mighty name. Amen. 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 Jesus. पवित्र समय आगडी आम्ही भेटून दिता. जल्मा दिवसाची रणकरची नोएल एस मेंडोन सबारकुर, वेलिटा फुटाडो मुल्की, 18th birthday रोज वीटा फुटाडो मुल्की, रीटा बर्बोजा कुलशेखर काजराची एनिवर्सरी. 36th wedding anniversary फेलिक्स रेजिना सेराओ पिलार. 1st wedding anniversary आविल आणि निकिता कुलशेखर. अर्गां दिवंक आमकां विसरला. अल्फ्रेड डिसोजा आनी कुटुंब मुंबई. For all angels and saints, Renuka Alvarez Pesar, Holy Trinity, for successful surgery and quick recovery. Doreen Pereira Mumbai, Canur Saldana Mumbai. For all blessings, Barenzel Legatiria Varsa. Jason D'Souza Mangalore. For all blessings by Prima Jyoti Benis Beltangadi. Tashens Maria Maisha Manak Arnold Dubai. प्रत्येक दसवां खातीर आमी मागता. ब्लेसिंग ऑन न्यू जॉब आर्नोल्ड यान्सन पेरेरा दुबय. स्पेशल इंटेंशन बाय ॲलन डिसूजा मुंबई. ऑल सेंट्स संत भक्तांच्या मनाक तांची विनवती मागोवन जेसन आनी वेनिसा कसेलिनो मँगलोर. स्पेशल इंटेंशन मेलिटा मिशेल लोबो पुत्तूर फॉर द गिफ्ट ऑफ चाइल्ड मिखेल आनी रेचल डिसूजा मँगलोर. बरें काम मेळचे खातीर शांती गोम्स ताणे वेस्ट. देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. For all needy souls in purgatory, शांती नरोना आनी कुटुंब.
कुटुंबांत नोरोना तशेंच फर्नांडीस कुटुंबांत सल्ल्या खातीर शांती नोरोना आनी कुटुंब बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा डिसोजा कुटुंबांत सल्ल्या खातीर एलियस डिसोजा मँगलोर 4th month's mine 4th म्हयनो उडास आल्बन नॉर्बर्ट फर्नांडीस गोवा लॉरेन्स आनी पौलिन डिसोजा पेर्मुदे ऑल सॉल्स इन पर्गेटरी जेसन आनी वेनिसा कसिलिनो मँगलोर लतिशा आनी विन्सी पेरेरा अंधेरी जॉन फिलोमेना and Irene D'Souza, Navi Mumbai, Simon and Elisa Fernandez Nakre, 3rd death anniversary, Father Valerian Lewis, Katipalla, Anita Rego, 1st death anniversary, Mallikate, D'Souza Kutman Salila Sandangatiri, Vilma Bondel, Devadin Cyril Norona Siddhakatte, Wilfred Nidodi, Matthias Nidodi, Wilson Nidodi, Devadin Piat Mascarenas Maladis, 33rd death anniversary, Michael Alex Rodriguez Mumbai, 83rd birth anniversary, Valerin Montero Borivli West, Tashens Neil Kenny Anderi. Adesso sumiam Magni Beton, sumech Bessau Amazon Gevea. गीत नंबर ये 25 526 पेज नंबर 26. प्रणाम तुका सोमिया बंधन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकू तुझी दाक जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा म्हणून घेतावा आम्ही सगळे सष्टे संगी तू मुन सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वरती कशी गाव तुझी कीर्ती. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वाम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज इगर्ज मता सांत क्लेमेंट पयलो हाचें फेस्त आचरता. संप्रदाया प्रकार सांत क्लेमेंट जुदेय जावन आसलो, उपरांत तो क्रिस्तांव जालो आनी सांत पेद्रू आनी पावलुचो शिश्य जावन तांच्या सांगता ताणें तांच्या मिसांव पैनांत पात्र घेतलो. सांत पावलो फिलिपिकारांत बरयल्ल्या पत्रांत सांत क्लेमेंटाक आपलो सहा वावरडी म्हणून आपयता. सांत क्लेमेंट पयल्या शतमानांत पापा सांत अनाक्लिटस ताच्या उपरांत 12 वर्सां पापसाहेब जावन आसलो. ट्राझान रायाच्या दगदण्या वेळार रोमांत ताका क्रिमेया म्हणल्या गांवाक तडी पार केलो आनी क्रिमेया म्हणल्या गांवांत आसलेल्या सुमार 2000 क्रिस्तांवां सांगता ताणें आपलें जिवन जियेलो आनी सांगताच तांकां तांच्या कश्टांच्या दगण्याच्या वेळार तांकां ताणें धैर्य दिलें आनी आपलो भावार्थ धड दवरूंक ताणें तांकां उत्तेजन केलें. पुराणा प्रकार ताच्या दुस्मनांनी ताका दर्यांत उडोवन जिवीशी मारलो. देखून आज इगर्ज मता सांत क्लेमेंटाक दर्यांत प्रयाण करच्या पयण्यारांचो
आनी फातर कातरतल्यांचो पात्रोन म्हणून समारंभता. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सांत क्लेमेंट आमकां आमच्या क्रिस्तवा जिणेंत आमचो भावार्थ धड करूंक देवा थावन आमकां कृपा लाभून हाडून दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. थोडो वेळ आमी मौन रवया, आमची पथकां आमी उडास करया, देवा लागीं बोगसण मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो तो परी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की सौपदेवदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. त्या पासून भगवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदेवदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णाच्या जिविताक पावों. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. भौमगाळ बापा, पवित्र सभेच्या श्रेष्ठ गवळ्या भगवंत क्लेमेंतान याजक जावन जेजूच्या गुढार्थ कुडीच्या एकवटाचो संस्कार संभ्रमलो. खरो गुरू जावन आनी वाडोवंक तो वावुरलो आनी शेकी रक्तान जेजूक साक्ष दिवंक तो एकवट ताणें थिरयलो. ताचे विनवणेन जेजूच्या गुढार्थ कुडीच्या एकवटांत जियेवंक आनी त्या एकवटा पासत वावरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णाच्या सष्णा. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हाका जुवांक धर्मदूत म्हणालो, ते दोग साक्षी म्हळ्यार पृथ्वेच्या धनया समोर आसात ते 2 जैतुनाचे रूख आनी 2 दिवटोन्यो. कोणी तांकां बादा करीत जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मनाक भस्म करतलो आनी तांकां बादा करूंक प्रयत्न करता तो अर्येकलो येबरी मरतलो. प्रवाद करच्या काळार पावस पडनाशें मळब दामची तांकां पदवी आसा. उदक रक्तांत बदलूंची आनी आपले कुशे प्रमाणे भुमीचेर सर तऱ्याची ख्यास्त कार्गां धाडची पदवी तांकां आसा. पूण तांणी आपलो संदेश परगट करन जाताच पाताळांतावन वयर सरची मोणजात तांचेर झूज मांडटेली, तांचेर जिखतेली आनी तांकां जिविशी मारतेली. तांची मोडी त्या व्हड शहराच्या बिदींनी पडोवन आसतेली. हें शहर संकेत भाशेन सोदोम वा इजिप्त. ह्याच शहरांत तांच्या सोम्याकी कुर्सार मारलो. सर जनांगाचो कुळयांचो आनी देसाभासांचो लोक 3.5 दीस पर्यान तांची मोडी पळयतेली. तरी ती पुरूंक तो आयकुचो ना.
ते मेले म्हणून पृथ्वीचे सगळे निवासी गम्मत करतले आणि संतोषान एकामेका इनामां वांटतले, कित्याक हे दोगी प्रवादी संवसारांत जायत्या कश्टा वळवळ्यांक कारण जाल्ले. पूण 3.5 दिसा उपरांत देवातावन एक जिवी दिवटी उस्वास येवन ह्या मोड्यांनी भरलो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. तांकां पळयल्ले ते भियान सिरी सुकली. तेदवां हांगा वैरये म्हणून सर्गींतावन एक व्हड ताळो त्या प्रवाद्यांनी आयकलो. अशें आपल्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार एक कुपाचेर ते सर्गाक सोडून गेले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजें काडप जावन आसलो देव सदैव जावं. म्हजें काडप जावन आसलो देव सदांच जावं. सदैव जावं देव म्हजें काडप. तो म्हज्या बावळ्यांक झुजा विद्या, म्हज्या हातांक लढायाची तरबती दिता. श्लोक. म्हजें काडप जावन आसलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग, म्हजें कोटें, म्हजें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, म्हजें डाळ, म्हजो आसरो. तोच म्हज्या लोकांक म्हज्या राजवडेक काल दवरता. श्लोक. म्हजें काडप जावन आसलो देव सदैव जावं. तुज्या मनाक देवा एक नवें गीत गाता. 10 सर्यांच्या किन्नारीचेर तुका वंदिता. तुंस राजांक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक तलवारींतलो निवारलय. श्लोक. म्हजें काडप जावन आसलो देव सदैव जावं. उद्गार. आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिपात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. तोवळ थोडे सदुसेव मेल्ल्यांचे पुनर्जिवांतपण ना म्हणटात ते जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकल्याचो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरा जाल्यार ताच्या भावान सरल्याच्या स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मैजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्हय. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं म्हणाले लग्न जालें. अशें 7 जण तिच्या लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्यांचें जिवंतपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातेली? ते 7 जण तिच्या लागीं लग्न जाल्ले न्हय. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवानपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात वा दिनात. देवदूतां सारकीं ती, कित्याक ती मरनात, ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जिवानपणांत वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जिवनपण आसा म्हूण मोइशेस रुजवात दिता. जळत्या बोल्या विशांत बरो नासले कडेन सर्वेस्पराक अब्राहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्ही. ताका सक्कडी जिवंत आसात. हे आयकून शास्त्र्या मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताचे उपरांत ताका सवालां घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना.
देवाचे उतार वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, जेजूच्या काळार जुदेवांच्या समाजींत 3 पंगड आसले: फारिजेव, सादुसेव आनी शास्त्री. फारिजेव मनशांच्या जेवणपणांत पातयेतले. सांत पावलो एक फारिजेव जावन आसलो. सादुसेव साल्मांवरावांच्या काळांत थावन आयिल्ली कुळी जावन आसा, याजकांची कुळी. साल्मांवरावांच्या तेंपलांत जाडोक म्हणलो एक महायाजक पुर्वीत तेंपलांची सेवा करतलो आनी ताची कुळी जावन आसात सादुसेव. ते मनशांक पुनर्जीवनपण ना म्हणून पातयेतले. मनशांक अथमो ना, आंज बडवे नांत, ही जावन आसली तांचें चिंताप. चडावत सादुसेव तेंपलांचे याजक जावन आसले. ते ग्रेस्त जावन आसले आनी जेरुजालेमाच्या तेंपला भोंवतणी ते वस्ती करतले. तेंपलाचो प्रधान याजक एक सादुसेव जावन आसलो आनी ते समेत सादुसेव रोमाच्या अधिपतीचे तांचे इश्ट जावन आसले. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें सादुसेवा विशयान. थोडे सादुसेव जे पुनर्जीवनपणांत पातयेनासले ते जेजू लागीं येवन ताचे कडेन सवालां करतात आनी ताका तर्क करतात. खंयच्या विशयांत म्हणलें आमी आतां वांजेलांत आयकलें. तें आमी आयकल्लें समजोवंक आमी द्वितीनियम पुस्तकाच्या 25व्या अवस्वरांत आसलेल्या 5 आनी 6 वळींत वाचूंक जाल्यार आमकां समजता की सादुसेव खंयच्या विशयांत उलयतले गे म्हणून. द्वितीनियमांत अशें बरोवन आसा: सांगाता जियेतल्या भावां पैकी एकलो पुतावणे मरत जाल्यार मेल्ल्याचे विधव बायलेन कुटुंबा बायल्या खंयच्याच दाद्या लागीं खाजार जावचें न्हय. बगार तिच्या दादल्याच्या भावान तिचो स्विकार करूंक जाय आनी तिचे कडेन लग्न जावन ताणें ताच्या भावाचो आनी देवाचो कायदो पाळूंक जाय. ताच्या भावाचो आनी देवाचो कायदो पाळूंक जाय. हाचो उद्देश जावन आसलो कुटुंबाची संपत्ती आस्त बदीक कुटुंबा भितरच उराजे आनी भायर वचोंक नजो म्हणून. जर तर एक विधव कुटुंबा भायर परत्यान कादर जायत जाल्यार कुटुंबाची संपत्त दुसऱ्यांक वेता. प्रत्येक जावन ती विधव खानानगारां कडेन कादर जायत जाल्यार जुदेवांची आस्त खानानगारांक वेता. ह्या खातीरच मोइजेन हो नियम बरोवन दिल्लो. जेजूच्या काळार हो संप्रदाय नातुल्लो. केवळ मोइजेच्या काळार 100 वर्सां पयलीं आसलो तसो तेंचो नियम सादुसेव आतां जेजू मुखार दवरतात. मोगाचेनो, हांगा सवाल पुनर्जीवनपणाचें जावन आसा. संपत्त या आस्त बदीकाचें न्हय. जेजू म्हणटा खाजार जावचें ह्या संवसारांत मात्र. पुनर्जीवनपणांत दादले आनी स्त्रियो खाजार जायनात. ती देवदूतां ह्या आंध बडव्यां सारकीं जातात. ती पुनर्जीवनपणाचे वांटेली जातात. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, सर्गराजांत देव आमचो बापूय आनी आमी देवाची भुरगीं जातल्या. आमकां संवसारीक कुटुंबाची गरज आसची ना. कित्याक आमी देवाची भुरगीं जाल्ले वरवीं आमी एक सर्गींचें कुटुंब जातल्या. हांव बडवे देवाची भुरगीं जावन आसात. पुनर्जीवनपणांत आमी देवाची भुरगीं जातल्या. हिस्स चिंतना मतीन दवरन आमी आमचें आयचें मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातां सोम्या, स्वीकार
तुझ्या धन्या एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वस्व म्हजें तुका मोगा समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पळय सभेच्या आजोबा सर्वेस्पर म्हणून घे. मोगाळा बापा आमी तुका भेटयता ह्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावों हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदोदाराने ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत क्लेमेंट तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें ज्ञान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान तूं आमकां सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण दथस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवेथचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चलतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर.
फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या सगळ्या आमच्या पुर्वजांचो आमी उडास करता. बापा तांकां हांवें तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसव्हीडी सभेचो स्थापक, सांत जुझेफ नाडमेट्स आनी एसव्हीडीच्या मार्तीर सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांतय आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनाने वैभव तुका सचनाच्या सचना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे कशें सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. शुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें मंदिरांचे म्हाका पावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उंडो जिवितासो उजवाड संवसारासो सोमी जेजू मोजो. दैविकानान पोसो आत्मितान भागोसो एक मातास्रो मोजो. जेजू गवळ्या बोऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतलां. हे संस्कारांतलें जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचें म्हणून ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हणून खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. चड पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे ओडुका. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू
आयलाय आता मोजेत हांव उल्हासता वैभव तुजो